काल तुम्ही एक रुलींग दिला आणि रुलिंगाचे प्रमाणे 24 वरांनी म्हजे कडच्यान तुम्ही एक एक्सपेक्टेशन दवरला ते क्लियर करपाक हांव उबो रावलो. स्पीकर सर, एट द आउटसेट हांव सांगूंक सोदतां की लोकशाहीक ह्या सभाघराक आनी तुमकां आय होल्ड यू इन द हायेस्ट रिस्पेक्ट. I have the highest regards for democracy, this house and the chair. हांव 14 वर्सां आमदार आसा. आज 14 वर्सां म्हाका जाल्लीं आहा. हांव ओपोजिशनानूय आशिल्लो, मंत्री म्हणून आशिल्लो, एक टायमार डेप्युटी चीफ मिनिस्टर म्हणून आशिल्लो. म्हणटकर ह्या सभाघराचे महत्व आनी सिरियसनेस ऑफ द ड्युटीज ऑफ द हाऊस that are conducted while in session हे म्हाका पूर्ण जाणीव आसा. Speaker sir, today I am accused of disrupting the business of the session based on an alleged inquiry, which unfortunately has been held behind my back. Speaker sir, एक fundamental principle कायद्याचो आसा की कोणाकूच कंडेम करतना अनहर्ड कंडेम करूंक जायना. म्हळ्यार प्रिंसिपल ऑफ नॅचरल जस्टिस that flows from Article 14 of the Constitution of India is one of the most cherished virtues. Speaker sir, I have a right to explain before being held responsible, liable for anything arising out of an unfortunate event which happened on the first day of the session, that is the 6th of March 2026. Inquiry conducted behind my back is only suggestive of the fact that passes were issued by my staff. I don't deny this at all. Speaker sir, however, conclusion arrived is wholly uncalled for and unwarranted. हांव एक लोकप्रतिनिधी आणि स्पीकर सर, फक्त म्हजे मतदारसंघाचे जशें न्ही पूण सगळे गोंयच्या लोकांच्यो ग्रीवन्सीज आयकप आनी त्यो रिजॉल्व करपाक अटेम्प्ट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता. म्हाका लोकांक हावजान येवपाक आनी सेशन अटेंड करपाक पास इश्यू करप होय आमकां एक हक्क तुमी दिल्लो आसा. Exercise of this right cannot be faulted upon, Speaker sir. The rules of business of this house neither frowns on such issuance nor holds the issuer responsible for the subsequent conduct of the invitees while attending the proceedings. हांवें पास इश्यू केल्ले, आतां पास इश्यू केल्ले लोक कशे वागतले हाची रिस्पॉन्सिबिलिटी हांव घेवंक शकना. ही घेवची अशें हे हाऊस रुल्स सांगनात. स्पीकर सर, I would like to clarify that I did not foresee any disruptive action that would take place. I had no knowledge of the intention of those people when they requested me for the passes. Speaker sir, inquiry conducted by the chair does not suggest that I instigated this. In today's day and age, we politicians can always be a victim of conspiracy to tarnish our image. Speaker sir, म्हाका जर तो गोंधळ करपाचो आशिल्लो जाल्यार हांव म्हज्या नांवान पास दिवपाचो हांव पास दिवन तातूंत कल्पेबल जावपाचो तितली तरी तुमी म्हाका तकली आसा, बोर्ड आसा म्हणून मुखेलमंत्री मानतलो आनीक म्हाका दिसता तुमी मानतले. आय वूड नॉट लीव अ ट्रेल ऑफ गिल्ट. तितले तरी म्हाका तुमी क्रेडीट करून दिवंक जाय. आनी एक कन्सेप्ट आहा स्पीकर सर, हांव एक लॉ शिकपाक लागिल्लो, हांवें कंप्लीट केलें ना लॉ. हांव स्टुडंट पॉलिटिक्साक पडलो आनी मागीर राजकारणान आयलो. एक मेन्स रिया म्हणटा तो कन्सेप्ट आहा इन क्रिमिनल लॉ. मेन्स रिया म्हणल्यार कितें की द एक्शन एंड द इंटेंशन. एक्शन आहा दॅट आय हॅव इश्यूड पासीस. वॉट इज द इंटेंशन? इंटेंशन जर आशिल्लें जाल्यार हांव तें पासूच इश्यू करनाशिल्लो. सो तुमकांय हें खबर आसतलें. बट रिगार्डलेस ऑफ माय इंटेंशन्स, if it has contributed to an environment that disrespects the integrity, dignity of the chair and of the house, I fully own up to this morally. I will take moral responsibility and express my unconditional apology as you desire and regret for the same. However, Speaker sir, as a responsible member of the house, I would like to suggest an amendment. आता कितें जाता, कोणें हावजाक पास कोणाक इश्यू केलो, पास इश्यू करप हो आमचो हक्क जाता, पूण ताका भितर अलाव करप ना हे तुमचो रायट आसा. आतां ते कशे वागतले ही गॅरंटी जर आमी दिवची पडली जाल्यार आमी हे हाऊस रुल्स एमेंड करपाक हाजेर डिस्कशन करचें पडटलें. सो वी वील हॅव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पीपल हूम वी आर इश्युईंग द पास ऑल्सो. सो हें अशें जर तुमकां करूंक जाय जाल्यार ताजेरूय डिस्कशन जावचें. बट इन द मीन टायम तुमकां जें कितें जाय तें हांवें दिल्लें आहा. आनी कितें जाय जाल्यार तुमी सांगचें. थँक्यू स्पीकर सर.